नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आज पळयात आयचे मुख्य खबरो. सरकारी उद्योग प्रकल्पाच्या निराश्रितांक उद्योग दिवचो कायदो करतले बसवराज होरट्टी. गांजा विक्री करच्या आरोपीक मुद्देमालासकट अटक. 108 रुग्णवाहिकेच्या कर्मचाऱ्यान वाहनातच केली यशस्वी प्रसूती. शेतांतले उदका तळे माती घालून पुरी निमित्ती गणपती गौडा हेमगेली तहसीलदाराक याचिका. मंगळूरच्यान कारवारा वचूंक गेल्या ट्रेनाक धडक जावन एक बिबटो जाग्यारच मरण. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 0 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस. आता सविस्तर खबरो. सरकारी उद्योग प्रकल्पाच्या निराश्रितांक उद्योग दिवचो कायदो करतले उद्योग मंत्री बसवराज होरट्टी. कारवार. केंद्र सरकार किंवा राज्य सरकारान औद्योगिक उद्देशान रयताली जमीन घेयल्यार जमनीच्या मालकाल्या परिवारांतल्या शिक्षीत उमेदवाराक नोकरी दिवची सक्ती असो कायदो करचो राज्य सरकाराचो विचार आसा अशें उद्योग मंत्री बसवराज होरट्टी हेमी सांगले. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात केंद्र आणि राज्य सरकारान व्हड सरकारी प्रकल्प उभारलात. तेतूंत कैगा प्रोजेक्ट, नेवल, कोंकण रेल्वे सारख्या या प्रकल्पाक जिल्ह्यातल्या शेतकऱ्यांक मच्छीमारी कुटुंबांत खूप अशी कृषी भूमीपासून वंचित जालात. इतलेच न्ही तर काही बागायत, घर, जमीन हेंचपासून वंचित जालात. जाल्यार ह्या योजनेत हेमगेल घर जागो गेला त्या योजनेंतल्यान निराश्रितांक सगळ्याकच नोकरी दिला अशी ना. काही लोकांक नोकरी दिली आणि काही लोकांक शैक्षणिक कौशल्य पात्रता ना म्हूण नोकरी दिली ना. असले लोक अजूनही सरकारा विरुद्ध रस्त्यार उतरन संप करतात. जाल्यार असली निराश्रितांक नोकरी दिवूंकूच जाय म्हूण कायदो करतले असो विचार चल्ला अशें उद्योग मंत्र्यान सांगले. अशान ज्या लोकांन हेज पयलीं जमीन सरकारा दिवन निराश्रीत जालात आणि जे कोणी हेज फुडें असले सरकारी प्रकल्पाक जमीन दिवची तयारीत आसात तेमचे भितर एक आशा भावना तयार जाला. कारवारात हेज फुडें कणसगिरी आणि मुडगेरी सरकारी प्रकल्पा खातीर सरकार जमीन घेवच्या तयारीत आसा. त्या जमनीच्या मालकाक नोकरी मेळटली अशी खात्री दिसूं लागला. हेज फुडें केंद्र किंवा राज्य सरकार जमीन घेतना जमनीच्या कुटुंबातल्या उमेदवाराक योग्य ते कौशल्य म्हणल्यार ट्रेनिंग दिवन तेमकां नोकरी दिवची व्यवस्था करूं जाय. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात इतले प्रकल्प आसूनय निराश्रितांक योग्य ती नोकरी मेळ्ळी ना म्हूण जिल्ह्याचे तरुण वर्ग नोकरे खातीर गोवा किंवा अन्य राज्यांत वयतात. जाल्यार ह्या सरकाराल्या नव्या कायद्यान तेमकां न्याय मेळटलो अशें बसवराज होरट्टी हेमी सांगले. शेतांतले उदका तळे माती घालून पुरी निमित्ती गणपती गौडा हेमगेली तहसीलदाराक याचिका. शिरसी तालुक्याच्या दनगन गावात हेगनकट्टे माजीर भागात शेतात आशिल्ले तळे माती घालून पुरी निमित्ती शेती करच्याक अडचण निर्माण जाला म्हूण ग्रामस्थ गणपती गौडा हेमी आरोप व्यक्त केला. 134 सर्वे नंबर भितर हे तळे आसून ह्या तळ्या निमित्ती शेतात आणि पोशिल जनावरांक उदकाची व्यवस्था जाताली. जाल्यार थोडे दिवसा पयले सर्वे नंबर 135 ईसा 4 हेजो मालीक चंद्रकांत नारायणप्प डोंगडे हेमी तेमगे जाग्यार माती घालचे काम करूं लागलात. 134 सर्वे नंबराचेर उदका तळे असून ह्या तळ्या लागूनच 135 ईसा 4 सर्वे नंबराचेर चंद्रकांत नारायणप्प डोंगरे हेमगेल जागो आसा. जाल्यार पयले लागून व्हांवत वयचे उदक हिमी माती घायिल्ल्यान वाट बंद जावन उदका पुरवठा बंद जाल्ले निमित्ती पाळीव प्राण्यांक आणि थोड्या घरांक त्रास जावूं लागला. ह्या कारणाक लागून उदकाचे तळे पयलेच्या वरी दवन शेतकऱ्याक त्रास जावनो सारखे व्यवस्था करून दिवची म्हूण गणपती गौडा हेमी शिरसी उपविभाग अधिकारी आणि तहसीलदाराक याचिका दाखल केला. गांजा विक्री करच्या आरोपीक मुद्देमालासकट अटक. शिरसीच्या MS कॉलेज रस्त्याच्या श्री मारिकांबा जिल्हा क्रीडांगणाच्या क्रॉसाचेर सार्वजनिक जाग्यार गांजा सारखे मादक वस्तू विकचे प्रयत्न करतल्या एक आरोपीक पोलिसांन धाड घालून शब्बीर हेमका अटक केली. तेचे कडल्यान 75,900 रुपया किमतीचो 530 ग्रॅम वजनाचो गांजा आणि नगद 710 रुपये आणि 2000 रुपये किमतीचो तेगेलो मोबायल जप्त केलो. त्या वेळार तेगे साथी अशफाक जमीर अहमद हो फरार जालो. या प्रकरणाची शिरसी पोलीस ठाण्यात तक्रार दाखल जाला. या प्रकरणात सिनियर पोलीस इन्स्पेक्टर उत्तर कन्नड कारवार बद्रीनाथ, रवी डी नायक DYSP शिरसी, सर्कल इन्स्पेक्टर BU प्रदीप आणि कर्मचारी हजर आशिल्ले. मंगळूरच्यान कारवारा वचूंक गेल्या ट्रेनाक धडक जावन एक बिबटो जाग्यारच मरण. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कारवार तालुक्यात आमदळी तोडूर भागात मंगळूरच्यान कारवार वचूंक गेल्या ट्रेनाक धडक जावन एक बिबटो जाग्यारच मरण पावलो. अंदाज 3 वर्सांचो बिबटो म्हूण माहिती मेळिल्ली आसा.
DCF वसंत रेड्डी आणि ACF शरण हेमी स्थळा भेट देऊन निरीक्षण केले. पशुवैद्य दीपक हेमी बिबट्याला मरणोत्तर परीक्षा केली. ही घटना कारवार रेल्वे पोलीस ठाण्यात दाखल केला. एकशे 8 रुग्णवाहिकेच्या कर्मचाऱ्यानं वाहनातच केली यशस्वी प्रसूती. मुनगोड तालुक्यात एक महिलेक प्रसूती वेदनाची अति त्रास जाऊ लागलो. त्यावेळार घरच्या लोकांनी 108 रुग्णवाहिका आपले, पण मार्गामध्येच महिलेक त्रास जास्त होऊ लागलो. परिस्थितीचे गांभीर ओळखून रुग्णवाहिका दलाच्या कर्मचारीन वाहन रस्ता बांधून थांबवून यशस्वीरित्या प्रसूती केले. ह्या कामाक सार्वजनिक लोकांनी प्रशंसा व्यक्त केली. वाहनात आशिल्ले तूर्त वैद्यकीय तंत्रज्ञ धनराज सी आणि चालक प्रकाश बी तसेच 108 रुग्ण वाहनात आशिल्लो कर्मचारी हेमगे सहाय्यान यशस्वीरित्या प्रसूती केले. आवय आणि बाळशे सुरक्षित आसात. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 0 कोरोना पॉझिटिव्ह केसीस तसेच 9 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज झाले. कारवार 7, अंकोला 1 आणि कुमटा 1. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 14,811 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. तसेच 14,590 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज झाले. अजूनही 34 रुग्ण उपचार घेतले आसात. तातूंत भितर 13 रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 21 रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेतले आसात. आजपर्यंत 187 लोकांले मरण झाले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.